भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. बघा चनो आमच्या जण एकलोसो दीस आज आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो जावं दी. तो सर्गीचो बाप आमकां राखून व्हरूं दी सांबाळून व्हरूं दी. कित्याक तो बरो गवळी जावन आसा. आज जण एकल्यांक आमकां ह्या सकाळीच्या वेळा ही अपुर्वायेचे उतार आज त्याच उतराद्वारे हो दीस आमी आराम करया. उतार म्हणटा किर्तनांत 22:23 म्हणटा कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. किर्तन 22:40 म्हणटा की आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या सगळ्या अनवरांत देव आमच्या सवे आसा. परत रोमाकाराच्या पत्रांत 22:8 म्हणटा की देव आमच्या पक्षान आसा तर कोण आमच्या विरुद्ध रावंक शकता. म्हज्या मगच्यान देव देव देव. आमी हर एक दिसा जफानिया 3:17 जफानिया पावल्या पुस्तकांत 22:3 म्हणटा की आमचो देव आमच्या मोदे रावन आमकां जैत दितलो झुजारी जावन आसा. मोदे आमच्या सांगाता हांगा म्हणटा की उतार ह्या सकाळीच्या वेळार पळय म्हज्या मगच्यान आमी निरासपणाचो दीस आमी आराम करता जावं फुरो. आज जायते मायंडार आमच्या राटावळी आसा. जावं फुरो कितें कित्याक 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 जायते जावं फुरो ब्लडांत कितें प्रॉब्लम्स आसा. ECG व्हेरिफिकेशन आसा जावं फुरो जायते समस्या आमच्या मुखार आसा. एक दीस काडचो बारीक कश्ट थोड्या जाणांक. लास्ट एक भयण म्हणटाली एक दीस काडचो कश्टाचो जावन आसा. एक दीस कसो वेता म्हणले आज म्हाका कश्ट जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तितले समस्या आसा ब्रदर. म्हजो पूत बी येता. म्हज्या गांवांत कॅन्सर पयशाची समस्या आसा. इतले कश्ट आमच्या जिवितान आसा की एक दीस उतरूंक आमकां कश्ट मारता. वय म्हज्या मगच्यान कित्याक मनशा कुळार आसता आसतना ह्या संवसारान आमी आसता आसतना कश्ट आमच्या सांगात आसाच. आज म्हणटा की उतार पळय काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना. दाविदाच्या किर्तनांत म्हणटा की काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय. काळक्या फालक्यांत हांव सलांतरी कसलेंच वायटाक हांव भियेना कित्याक
देव म्हज्या पक्षाक आसा, देव म्हज्या सांगात आसा, देव म्हज्या आदाराक आसा. म्हज्या आदार ओन्ली देवात हांव. ही बहीण म्हणटाली सुमार तेंपा पयले, इतले कश्ट आसा ब्रदर, एक दीस काडूंक म्हज्या जिवितान कश्ट आसा जाल्यार देव आमच्या आदाराक आसा. आमच्यान जायना. आमचेर जे कितें आयलां, आमच्या जिवितान जे कितें आज वयल्या वयर आयलां, ह्या समस्येंत मनशा रुपार आसून हे म्हज्यान सोसूंक जायना. देवच म्हज्या पक्षान आसा आनी तोच म्हाका घेवन वता. खंय तावन पयशे येता, कितें येता, इतले उसा मळ हिराराय बेजाराय असकत काय असमता हाच्या मदें कशें हांव उपयोन वेता गे तें म्हाकाच कळीत ना. कित्याक म्हळ्यार ओन्ली म्हाका देवाचो आदार. वय म्हज्या मोगाचे न्हू, आमी जायते चिंतयेत, जायते करयेत जाल्यार देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. आमकां चलोवन वचचेंच आमच्या देवान. इतले उडास दवरूंक जाय. जावं तुम बायकार वेते आसय, कारार वेते आसय, दिसपडते ग्रासा वेते आसय, कुटाम चलोवन व्हरते आसय, हे सगळे देवाचो बळवंत हात म्हूण चिंतूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार एक दीस कठीण तापान पडल्यार आमच्या कुडी बोळनातल्या बरी. आज म्हणटा की दाविदाच्या किर्तनां, काळक्या फालक्यात हांव सरान तरी कसलेंच वायट भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवे आसय, तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दिता. तूं म्हजे सवे आसय. आमच्या सव्या आसल्या आमच्या देवाक हे सकाळीचे वेळ अर्घा दिवंक जाय आमी. कित्याक म्हळ्यार तो आमच्या सव्या आसा, आमच्या सांगात आसा, आमकां राखून व्हरता, आमकां सांबाळून व्हरता. हर एक दीस म्हणल्यार बरी आमच्या हाताक तो चलयता. त्या देवाक एक घडी आमी अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. बापा, बापा तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदार. आमच्या पातका प्रमाणे आमच्याला तूं वेव्हार करिनाय जाल्यार तूं पक्षपाती न्हय. हर एक दीस म्हणल्यार बरी कितेंय चुकल्यार ते बगसून परतून नवें जिवीत दिवन परतून आरोन घेताय आनी तुज्या सावळेंत वस्ती करूंक आमकां दवरताय. त्या खातीर काळजातावन तुका अर्घा दिता बापा, वाकणटा बापा, दिनवासता. म्हज्या मोगाचें एक घडी आज देवाचो ताळो आमी आयकोंक जाय. अब्रामान आयकले, सामुएलान आयकले, प्रत्येक हर एक दिसा देवाच्या भक्तांनी ताचो ताळो आयकलो. आमच्या जिवितांत जायते देव उलोवंक आशेता. जांफ्रो संवसार रटवळेंत मग्न जावन देवाचो ताळो आयकूंक विसर पडटा. जांफ्रो आमच्या जिवितांत थळापटी देव आमचे उलोवंक आशेता आसतना मोबायलांत बसून तांत मग्न जावन आसा जांफ्रो. विंगड रितीन आमी मग्न जावन आसा जांफ्रो. पळय आज म्हणटा गे उत्पत्ती पुस्तकांत 23:3 एकडे वाचन. जेनेसिस चॅप्टर 3:9 एकडे वाचया आमी. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले, तूं खंय आसाय? आदाव तूं खंय आसाय? कित्याक आदावा लागीं देव सदांच उलयतलो. आदाव तूं खंय आसाय? खंय आसाय? आज म्हणटा प्रकाश तूं खंय आसाय? आज जोसेफ तूं खंय आसाय? लिना तूं खंय आसाय? जेरोमिया तूं खंय आसाय? खंय आसाय? कित्याक तुका हांवें रचला, तुका हांवें सांबाळ्ळा. हर एक दीस जोसेफ तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयल्लें आसा. सदांच पळयता हांव जोसेफ खंय आसा आज. आज म्हज्या मोगाचें आमी कितलो देवाचो ताळो आयकता? आमी कितलो वेळ देवा सांगता कस करता? पळय सकाळीं उठला तक्षण बेगी एक आमच्या तिनामान बरें म्हणलें आमी किचनाक गेले हांव तेन्ना धांवलें हांव कामां करीची सगळें बरें. आमच्या देवाक सगळी रात राखून व्हेल्ला देवाक इस्रायलाचो राखण निदाना जेमेना तसले देव वट्टू म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कितलो वेळ खर्च करता. हांगा म्हणटा गे आदाव खंय आसाय तूं? खंय आसाय? कित्याक आज म्हणजे उलोवंक नाय तूं? कित्याक आज म्हणजे भोवंक नाय? तेन्ना आदाव म्हणटा आमी तुज्या नदरेंतल्यान पयस आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू परतून पळा प्रत्येक तरान उत्पत्ती पुस्तकांत 23:9 एकडे वाचया आमी. परतून एकडे वाचया. देवाचें उतर म्हणटा गे सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारले, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं भागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केले, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? देवसराचो ताळो आयकलाय गी. हर एक दीस म्हजो ताळो आयकोसो व्यक्ती तूं बरें खुशालकायेन संतोषान समाधानान विंगडो आसता तूं कळीतच नातलें. एकदम समाधान आसलो व्यक्ती
एक देवसराचो ताळो आयकून तुज्याच विशान देवसर म्हणा लागलो की तू विंगडो आसाय, विंगडो आसाय. पता म्हज्या म्हाका जायते पोटी आमच्या जिवितान विसर पडटा आमी आनी देवसराचो ताळो आयकत हांव एक भोव आपुरबायेन रितीर केल्लो व्यक्ती म्हणा लागलो की घरान समस्या आयल्या वेळार म्हजी बायले कस म्हणल्या आल्या इतली वर्सां आमी मागणें करता पळय जावं आतां एक समस्या येयला आमी कोणा कडेन विचारया या आनी प्रत्येक दोगांय जाणां गेली गो बायलां आनी तांणी म्हणलें की जो कोण तो मंत्र सांगचो व्यक्ती अशें म्हणा लागलो की तुमचो भावार्थ घट आसा तुमी एका देवा आराधन करता तुम्ही बारी जायत्या भावार्थान आसात तुमी तुमचो भावार्थ कोणाक हालोवंक जायना कश्ट आयला वय जाल्यार कश्टांत तुवें पातिरलो देव तुमकां निवारण व्हरता. शॉक एक मंत्रवादी एक मनीस अशें म्हणटा की तुवें पातिरलो देव स्ट्रॉंग आसा आनी म्हणटालो की खंय तो आनी प्रत्येक तर तुमी भक्तिवंत मनशां हर एक दीस तुमी तुज्या देवा लागीं एक जावन आसा आनी हांकां शॉक आनी एक फावटी म्हाका मेळ्ळ्या वेळार म्हणा लागली ब्रदर देवसरांक सयत कळीत आसा की आमचो भावार्थ कितलो घट आसा वय म्हज्या म्हाका जायते फावटी आमी चिंता जायते फावटी विचारूंक येता हांव तें करता ती घोव म्हणा लागलो मागीर कुमसाराक गेली ती आनी म्हणटा आमी देवसराचो ताळो आयकलो आमकां कळ्ळें की आमी सूख केला म्हण परतून आमी परत फाटीं आयल्या जेजू थंय एक जावन रावल्या. हे बोलमे विचार सांगतलो मनीस म्हणटा की तुवें पातियल्लो देव स्ट्रॉंग आसा म्हजे बोलमे कांयच न्ही म्हज्या मोगाच्यान ह्या उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4 ओळी 6 आमकां म्हणटा इकडे पळय तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हणलें तूं कित्या रागार जालाय परतून कायना लागीं देव उलयता कायन तूं कित्या रागार जालाय कित्याक तुवें बरें केल्ल्या तर तुंय देवाक मानवानातलो म्हाका मानवानातलो गी तूं कित्या रागार जालें परतून रागार जाल्ल्या कांय लागीं देव येता प्रत्येक तरां सॅड आसल्या कांय लागीं देव येता आनी देव म्हणटा कांय तूं कित्या रागार जालें देव पळय आमचे मगजून एक घडी पळय देव मनशाले भासाभास करता त्या खातीर म्हणटा इजाया प्रवादी पुस्तकां 22:1 म्हणटा की ये आनी बोस उलय म्हज्या लागीं आमी अशें उलयल्या वय जाल्यार खंडीत जावन म्हज्या मोगाच्यान देवाचो ताळो आमच्या जिवितान आयकूंक शकता. हांव मँगळूर गेल्ल्या वेळार काल हांव एका चापलान बसून आसलो एका चापलान आनी कॉलेज स्टुडंट्स आहा त्या चापलांत आयली एक एकली मेळ्ळी म्हाका उलयलो एक भयण म्हणा लागली की येवन ब्रदर म्हाका 3 वर्सां ताणूं भुरगीं नासलें म्हज्या हातांत आसले भुरगे ओन्ली देवाची उतरां द्वारी देवान म्हाका दिल्लें तुमकां पळयतना शॉक म्हाका एक टेस्टमनी दिवंक मेळ्ळी कित्याक म्हळ्यार अवकाश मेळ्ळो म्हाका ही भुरगीं हांगा आसा हांव टेस्टाक येयल्ली कित्याक म्हळ्यार ह्या भुरग्याक देवान म्हाका ताच्या उतरां मरिफात दिल्लें ताची उतरां मरिफात हांव आयकून शॉक कोणाचें नांव तिणें मेन्शन करूं ना सदां हांव मागणें आयकता तुमचे बायबल वाचूंक सुरू केलें ताच्या उतरां मरिफात हे भुरगे म्हाका फावो केले म्हज्या देवान ती टेस्टमनी न्हय प्रकाशाच्या मागण्यात न्हय आनी कितें देवाचे उतान जिवे तुम्ही मागूंक शिकलात देवाचे चित्र वाचूंक शिकलात तुम्ही कित्याक पावर आनी ऑथॉरिटी देवान तुमच्या हातान दिला कितें क्लेम करते ते जाता. जॉन चॅप्टर 14:14 म्हज्याच नांवान तुम्ही मागा म्हज्या नांवान मागा जेजूच्या नांवान मागता ते तुका मेळटाच. हे भयण बापूर बायन टेस्ट म्हणा ब्रदर सकाळचे सद्दां वर्ड ऑफ गॉड हांवें आयकलें बरोवन दवरलें देनपराचे वर्ड ऑफ गॉड बरोवन दवरलें उक्त केलो बायबल उक्त केलो भावार्थान मागोवंक सुरू केलें 3 वर्सां मागीर देवान म्हाका भुरग्याचें तिणें प्राप्त केलें. हेच भुरगे ब्रदर देवा अर्घ दिवन ह्या इगर्जे भितर आयला म्हज्या मगजून तो आमचो भावार्थ प्रत्येक तरान कायनाचे मुखां मोळ बावला जाल्यार देव कायनाला गेलो आनी म्हणा लागलो गे कायन कित्याक रागार जावन आसाय तूं कित्याक आज आमचे कितल्या लागलो विचारता देव कित्याक रागार जावन आसाय कित्याक अपसेट जावन आसाय कित्याक आज खंतीन बुडल्या बरी आसाय तूं हांव तुजो देव न्हय गी तुका राखून उर म्हाका कळीत ना गी प्रत्येक तरान इस्रायल पर्ज इजिप्ट गांवान कश्ट जाताना तांकां हांवें सोण सोडलें गी जावं फुरो कितल्या विस्तार पडला बरी तांणी केला जावं फुरो हांवें तांकां सोडलें गी प्रत्येक तरान दर्या लागीं आयिल्ल्या वेळार तांकां भायर हाडून दर्या लागीं दवरल्या वेळार तांणी फुरफुरो ना गी हांवें तांकां दर्यान बुडोवंक दिलें गी
थंय ताणें म्हज्या सगळ्या परजेक राखून व्हरूं नागी तर तसो देव हांव जावन आसा तुज्या जिवितांत आज महात कार्या अद्भुता अजापा करतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आजच न्हय की आमकां एकच पुटी अजापा जायचे म्हणल्या विशयान हर एक दीस आमी देवा सांगता शांत समाधानान जियोया. आमी ताच्या सावळेंत वस्ती करया. एकच पुटी न्हय की म्हजी पिडा पुरो धांवन वचचें न्हय. इम्पॉर्टंट ते न्हय, इम्पॉर्टंट ताच्या गॉड सांगलें ते आमी एक जावंक जाय. आमचें काळीज ताच्या मोगान होलपोंक जाय. कश्ट दूख बेजाराय येते रावता देव आमचो हर एक दीस आमच्या सांगात आसा. तो पक्षपाती न्हय, तो विस्वासी. आमेन. अशा मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान गायनान भाग घेवया. हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Vitai mana jivitache, Oshem rata masache, Sadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Ocean rata masache, Zadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Odo nasai karzache dar, Jesu maka yeukar, Tujhe vi hav niradar, Somya lavoyadar. Odo nasai karzache dar, Jesu maka yeukar, Tujhe vi hav niradar, Somya lavoyadar. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Papa sashi makapavoi. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती डिसोजा म्हणली बहीण कारवार तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा 1.5 वर्सां थावन म्हज्या पांयांची गांठी मस्त दूख आशिल्ली. कितलें वखद केल्यारय गूण जावंक ना आनी म्हाका ऑपरेशन जायचें म्हणून तांणी सांगिल्लें. आनी हांवें दुसऱ्या एका बऱ्या डॉक्टरा लागीं दाखयल्लें आनी ताचें वखद हांव कानगेते रावलीं आनी म्हाका ताच्या वखदांत गूण जातलें. तेन्ना हांवें मागीर डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव मागोवन नाशिल्लीं आनी आतां म्हजें संपूर्ण पेकोनी लाभल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. जॉस्टन पावल म्हणलो भाव कारकोळतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता.
तो म्हणटा हांव दुबय विजिटींग विजार आयिल्लो आनी म्हाका 1 म्हयनो काम नातिल्लें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 18:2. हांव व्हडा भावार्थान उसार नासलो आनी एकच हप्त्यान म्हाका इंटरव्यूवाक कॉल आयिल्लें आनी म्हाका ऑफर लेटर आयलें. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. भावार्थान विस्वासान साम 121 बरे रितीन वाचया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. द लॉर्ड अनिता म्हणली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक 6 म्हयन्यां पयलें ब्रेस्टांत एक फोळ उदेल्लो आनी आमी ताका डॉक्टरा लागीं व्हेल्लें. तेन्ना डॉक्टरान तें कालें म्हणून सांगूंक जायना म्हणून सांगलें. स्कॅनिंग करून पळयतना तातूंत पस भरला म्हणून सांगलें. डॉक्टरान तें सिरिंजांत काडिचें म्हणून आमकां कळयलें. तेन्ना हांवें 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव म्हज्या धुवे खातीर मागोवन आशिल्लीं आनी तें गुळयांनी सोमो जालां. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या फ्रेंडाच्या पुताक सेंट जोसेफ कॉलेजीन सीट मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी व्हडा भावार्थान सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी आतां ताका सीट मेळ्ळी. म्हजी तिसरी साक्ष म्हजें भुरगें डेंग्यू तापाक बली जाल्लें आनी ताचे प्लेटलेट 30,000 मुसेर पावुल्ले. डॉक्टरांनी ताका एमर्जन्सी एडमीट करीचें म्हणून सांगलें. देवाच्या उतरा वयर आमी विश्वास दवरून ते सदांच उसार नाशिल्ल्या. आतां म्हजें भुरग्याक पेकोवनी फावो जाल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका दोळ्यांचें ऑपरेशन जावचें आसलें. त्या पासत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तशेंच सदां 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव मागोवन आशिल्लीं. आतां म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरान कांयच अडकळ नासतना जालें. त्या पासत देवाक हांव काळजान थावन अर्गां दितां. एक घडी आमचे हात जाता जाल्यार उक्ते दवरया, नाजाल्यार मागणें आयकुया. अर्घा दिया एक घडी देवाक. ताच्या सांगात आमी जियोया. कोणाच्या सांगात जियेला रे 2 दीस संतोष काय, समाधान, कुशाल काय, मागीर परतून निराश पण आमच्या जिवितान येता जाल्यार दीस आराम करता आसतना आमचो देव आमच्या सांगात जायचेच आनी सगळो दीस आमच्या देवान आमकां चलोवन व्हरूंक जाय. बापा तुका अर्घा दिता हांव आनी तुवेंच आज आमचे पैण मुंदरून व्हरूंक जाय. आयच्या दिसा बापा हे पैण आज आमच्यान मुंदरूंक जायना, मुंदरून व्हरूंक जायना. तुवें पैण मुंदरून व्हरूंक जाय. कित्याक तूं आमच्या सांगात रावूंक जाय. तुवेंच आमकां चलोवन व्हरूंक जाय. तुवेंच आमकां राखून व्हरूंक जाय. बापा आज कितली बाबणी खंतीन आसात बापा, कश्टान आसात बापा, तांच्या दोळ्यांत तुका गळटे आसात बापा. बापा ती अस्कत जाला, तुजो ताळो तांच्या कानात पडनातल्या बरी देवसरां कितेंय ओणत आड घाला बापा. आज तांची काकूत कर, तांचेर दया दाखय बापा. तुज्या पुत्र जेजूच्या अमोलीक रक्तान तांकां धुवन नितळ कर. त्या सर्गीच्या आत्म्यान, पवित्र आत्म्यान, देण्याच्या आत्म्यान तांकां बोर. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा, किमो आसा बापा, कॅन्सरां वळवळटात बापा, तांच्यान सोसूंक जायना ती दूख बापा. बापा बापा तुजो बळादीक हात तांचेर दवर बापा. बापा काकूत कर, तांची काकूत कर बापा. आज व्हेंटिलेटर आसा बापा, आयसीयूंत आसा बापा, सगळे कुटाम तांचे रडटा बापा. तांच्या मदें राव, तांकां बुजोवंक बापा. तुवेंच म्हळें इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 1:18 वळी म्हणटाय की ये बस आनी उलोवन पळोवया म्हळाय बापा. बापा आज तुंच कशें कायना लागीं वचून उलयलें बापा. आज प्रत्येक सामुएला कडेन 3 पुटी उलयलें बापा. आज अब्राहमा कडेन उलयलें बापा. तसो तूं आमचो बाप
बापा आज दया दाखय बापा. आज कितलो कश्ट ते आसात, जांफरा वाऱ्या वादळा दुआ सांपडोन आसात, आवराक सांपडोन आसात, डेंगू म्हणल्यार मरेकार पिडेन कश्ट ते आसात. आज ह्या जण एकल्यांचेर तुजी कृपा देवय बापा. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान दैवी सगत तांची जिवितां वाळोवन दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. म्हाका न्हू प्रत्येक 26, 27, 28 आमच्या थोडीच नांवां बाकी आसात. कोणाकी येवंक जाय. कुटुंबाची इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स रिट्रीट 3 दीस हांव त्या सुवातेर आसतलो. कावन्सिलींग त्या सुवातेर मेळटलें आनी कोणी कितें विशेष मागणें आसतलें. येया आनी सोमेची सकत अनुभव करया. ब्रेस्तार सांजे दनपारां 1 वरां थावन 6 वरां मनशां विनवणे खातीर पवित्र साक्रामेंत भायर दवरतले आनी कावन्सिलिंगाक त्या दीस आसा. तशेंच सांजे 7 थावन प्रत्येक 9:15 पर्यंत आमचे जेरिको मागणे ब्रेस्ताराचे 3रो ब्रेस्तार जावन आसा. येया आनी सोमेची दैवी सकत आमी अनुभव करया. देव आमकां जण एकला आशिर्वादीत करूं दी. त्याच सोम्याच्या नांवान हो दीस आमी आराम करया. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें म्हज्या पुतान एग्जामांत बरें बरोवन पास जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार इजाया अध्याय 40:1 अविस्वर 10 हांव सदांच उसार नासली आनी तो आतां बऱ्या मार्क्सान पास जाला. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, हांव स्टेपार चडटाना म्हाका पांय दुखोवंक लागलो. काल हें जालें म्हणून म्हाका कळ्ळें ना. म्हजो पांय हालोवंक सयत म्हाका जालें ना. तेदना तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी लाभल्या. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रायना म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका एक सैरीक सोदून आसली. कितले सैरीक सोदल्यारी म्हाका पसंत जायनातलें आनी तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा भावार्थान उसार नासली आनी आतां म्हाका एक बरो जिवन संगाती फावो जाला. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. अबू धाबीतावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, हांव UAE फॅमिली विजा खातीर आनी आमचे मेडिकल टेस्ट बऱ्या तरान जावचे खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलो आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह साक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवन आसलो आनी आतां आमचो मेडिकल रिपोर्ट नॉर्मल आयला आनी आमकां विजा फावो जाल्या. त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. रायना म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका एक काम सोदून आसली. कितलें काम सोदल्यारी म्हाका मेळनातलें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच उसार नासलें आनी तशेंच 3 ते 4 वरांच्या लायव्ह साक्रामेंताच्या आराधनांत हांव मागोवन आसली आनी आतां म्हाका एक काम फावो जाला आनी म्हाका विजाय आयल्या. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.